Shyam, Nayak, resident of Baina, refuted the allegations made by a complainant, Rashid, that his building is illegal. Speaking to media, Nayak said that the building which Rashid is claiming to be illegal was actually built in 1984 by his father and has all got necessary documents, adding that the complainant's father encroached land and constructed the house. माझे नाव घाण करपाचे ताणें प्रयत्न केला ताजे बद्दल ताणें ओपन केल्ला फायल ती हांव क्लोज करता बऱ्या भशेन सांगून ही जी आहा पळय माझी बिल्डींग एक तर माझी न्ही म्हाज्या बाबान बांदलेली बिल्डींग 1914 1984 म्हणटकूच ती बिल्डींग जी आहा पळय बाबान म्हाज्या कायदेशीर बांदलेली आसा आजून सगळे तुजे हांवें फुल फायल मुद्दम घेवन आयिल्लो आसा कळ्ळें न्ही जे लँड घेतल्या पासून जागो घेतल्या पासून ते बिल्डींग बांदल्या पासून सगळो हांवें फायल हे केला आतां जे हांव जे पदाधिकारीन जे मुन्सिपालिटी पदाधिकारीन जे चूक केल्या ताज्या अगेन्स्ट हांवें ट्रिब्युनलांत आमची एक केस चलता ही कळ्ळें न्ही हांव ह्या 100% आमच्या सायडीन जातली कित्याक फक्त अप्रुवल प्लॅन 1984 घेतलेलो आसा हातूंतल्यान मुन्सिपालिटीन आनी पीडीएन इतलेंच की हांगा आमचे पेपर मेळना कंप्लिशनाचे सर्टिफिकेट इतल्या खातीरच हे आनी ताणें चुकीच्या पद्दतीन ताणें डॉमिनेशन करपाक ना हे कित्या वरून तूं डिफेंड करता म्हणून लॅटर दिल्लें आसा आनी ताजो तो अंडर RTI हो ताणें लॅटर घेवन हो भोंवता रशीद आनी इल्लिगल इल्लिगल म्हणटा लिडर श्याम नायक इल्लिगल घरांत रावता आनी आमचे इल्लिगल म्हणटा म्हणून अशें म्हणून तो म्हाजे अपप्रचार करता हांव ताका इतलें सांगूं शकता जो आमचो बाबान बांदलेलो आसा पळय तो कायदेशीर बांदलेलो आसा हे आमी ट्रिब्युनलांत घेतल्या खातीर हांव ताज्या फुडें हांव चड कांय उलयना ओके आतां हांव रशिदाचें हांव सांगतां आमी ल्हानाच्यान व्हडलें हांगाच जाल्लें आसा ताज्या बापायन एनक्रोच केल्लो जाग्याचेर ताणें घर बांदल्या एनक्रोच केल्ल्या जाग्याचेर दुसऱ्याच्या भाटान घर बांदल्या त्या घर बांदल्याचेर मुन्सिपालिटीन हावस टॅक्स दिल्ले आसा फक्त हावस टॅक्स कलेक्ट करपा खातीर टॅक्स कलेक्ट करपा खातीर कळ्ळें न्ही तो बेजाचेर ताणें परतून मुन्सिपालिटीन ताका कमर्शियल शॉपां बांदपाक दिल्या आयजो इतलो गैरप्रकार ह्या मुन्सिपालिटींतल्यान ताका चलता त्या खातीर डॅमोलिशना खातीर मुन्सिपालिटी डेमोलिशन करपा खातीर ऑर्डर काडटा पूण एक्शन जायना त्या खातीर आमकां दुख्ख दिसता फॉर प्राइम व्हिडियो जर्नलिस्ट शान वास्को